तुम्ही हे कित्याक गेला म्हणत न्ही ती कोण ती बसल्या पळय न्हू रे ती तो आनीक शब्द कितें तरी ताका विश्लेशण लायता आनी तो वता तें हांव सांगना हांव मुद्दाम सांगता ऑफिसांत येयल्लो म्हण हे तूं कित्याक येयला रे हे म्हणत जाल्यार बाबा तो असोच पळयटा बाबा कित्याक येयला यो कितें असलें दी हांव पळयतां तुमच्या मदलें बरेपण म्हाज्या खातीर चड म्हत्वाचें आसा वेगवेगळ्यांच्यो वळखी वाडटल्यो वेगवेगळ्यांच्या डिपार्टमेंटांत कितें चल्लां आनी सकाळीं जेन्ना 9 काम सुरू करता आनी रातचें म्हजें 11:30-12 काम सोंपता आयच्या ह्या 2 दिसाच्या सांस्कृतीक कार्यक्रमाक आमचे मदीं आसात डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर विवेक नाईक स्वाती दळवी तुमचे प्रेजिडेंट बिंदिया वस्त व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे मानेस्त आनी हांगासर जमिल्ल्या म्हणजे सगळ्या सरकारी कर्मचारी भाव आनी भयणांनो एक गजाल सगळ्यात पयलीं हांव सरकारी कर्मचारी सांस्कृतीक विभाग हांच्या पदाधिकाऱ्यांच्या त्यांच्या बॉडीचे खूब खूब अभिनंदन करता नेटान तुमी त्यांच्या खातीर ताळयो वाजोवच्यो अभिनंदन इतक्याच खातीर आमी जेका म्हणटा की जिवनात खंय तरी थोडोसो विरंगुळो जाय जिवनात इतक्याच खातीर विरंगुळो जाय कारण आमच्या रुटीन जिवनांतल्यान भायर वचून आमकां थोडेशें पळोवपाची गरज आसा आमी जर रुटीन तितूरूच उरले जाल्यार बरेचशे फावटी आमकां वेगवेगळी दुयेंतां ही तेकाच लागून जावपाक लागलेली आसा आनी हें सगळें आसतना वर्सांतल्यान एखादी जर अशा पद्दतीची एक्टिविटी केली जाल्यार वीच इज एप्रिसिएटेड विदावट आमी म्हणटा तशें आमच्या कामाचेर कांयच फरक घालिनासतर हांवें कित्याक सांगता कारण हांव आतांच तुमचे बिंदिया वस्ताक विचारतालो की तुमी कितें एक्टिविटी करता तें 2018तल्यान सुरवात केल्या आनी 2018 पासून आतां पर्यंत दर वर्साक आमी वेगवेगळ्यो एक्टिविटी वेगवेगळे कडेन करता इवन द स्पोर्ट्स एक्टिविटी कल्चरल एक्टिविटी आनी अंदू तर म्हणपाक लागला आमी मिस्टर आनी मिसीस एक्टिविटी इंट्रोड्यूस केल्या हांवें म्हणल्यार लोकांक कळटलें कितले मिस्टर आनी मिसीस आसात गव्हर्मेंटांत तेजोय सरकारी कामाचेर कितलो परिणाम जाता तोय कळटलो बट एनी हांव जोक अपार्ट हें सांगता आसतना हांव 2 गजाली ज्यो तुमच्या फायद्याच्यो आसा हातूंतल्यान थोडेशें जाका आमी मायंड रिलॅक्सेशन फिजिकल एक्टिविटी आनी एक वेगळें कितें तरी करपाची जी येवजण आसा म्हणजे त्या निमित्तांत आपल्या मदीं आसलेले सुप्त गूण हे आपल्याक स्टेजीचेर येवन परफॉर्म करपाक मेळटा ना जाल्यार आमी आमच्या रुटीन लायफांतल्यान तें करिना म्हणजे कॉलेज लायफाच्या उपरांत बरेचशे फावटी ज्यो कल्चरल एक्टिविटी किंवा स्पोर्ट्स एक्टिविटी हे करपाच्यो सगळ्यो बंद जाल्ल्यो आसा आनी त्यो खरेंच चालू उरपा खातीर म्हणजे टील अवर रिटायरमेंट 60 वर्सां जायसर आमी ज्या कामात आसा जर कामात आसतना सुद्दां अशा पद्दतीच्यो एक्टिविटी करपाक जाता आनी त्या खातीर तुमी मागीर प्रॅक्टीस हे तें सगळें करून त्यो परफॉर्म करता कोण तरी फर्स्ट सेकंड थर्ड येतले दॅट इज सेकंडरी बट पार्टिसिपेट जावप इज मोर इम्पॉर्टंट आनी पार्टिसिपेट जाता आसतना आमी जाका म्हणटा हितूंतल्यान 2 गजाली जातल्यो हांवें जाका म्हटलो की वीच इज द मेंटल पीस आनी सेकंड देर इज एन आमच्या सगळ्यांच्या मदीं एकी जी आहा पळय न्ही बरेचशे फावटी ऑफिसांत नाय जाल्यार एकामेका वांगडा झगड्यो जायतूच उरता बरेपण हें खूब कमी आसता बट ह्या कल्चरल एक्टिविटीच्या निमित्तान तरी आमच्या प्रत्येका कडेन एका निमित्तान बरेपण जातलें आनी तें बरेपण आमकां सरकारी काम करता आसतना तेजो फायदो जातलो हांव म्हाजो इंट्रस्ट इतकोच पळयता की सरकारी काम स्पिडीन फुडें वचपा खातीर तुमच्या मदलें बरेपण म्हाज्या खातीर चड म्हत्वाचें आसा आनी तें बरेपण अशा पद्दतीच्या कल्चरल एक्टिविटींतल्यान येवपाक शकता हांव तुमच्या कडेन मागता हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना बट 2 दीस चलपी ह्या एक्टिविटीक ह्या सांखळेंतल्या रवींद्र भवनाचो अध्यक्ष ह्या नात्यानूय बी हांव तुमचें स्वागतूय करता तुमकां सगळ्या जाणांक अभिनंदन करता वेगवेगळ्या जाणांक ट्रॉफी मेळटल्यो ओके बट हाजो खूब बरो पार्ट जो आसा हो तुमी जसो म्हटलो तसो आमकां मेंटल पीस वीच इज मोस्ट इम्पॉर्टंट ती जातली आनी वेगवेगळ्यो एक्टिविटी सगळ्या जाणांक दाखोवपाची संद ह्या निमित्तान मेळटली आनी इन लॉंग रन आमी एकी कडेन येयल्या उपरांत आमकां आमी ज्यो म्हणटा की आमकां वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांतूय कितें चल्लां वेगवेगळ्यांच्यो वळखी वाडटल्यो वेगवेगळ्यांच्या डिपार्टमेंटांत कितें चल्लां आनी तीच स्पिरीट घेवन आमी सरकारी काम आनीक खूब मोठ्या प्रमाणांत फुडें व्हरूंक शकता शेवटी आमी सगळे जाण सरकारी नोकर आसा सरकारी सेवक आसा हें लक्षांत घेयात इन्क्लुडींग मी हांव त्या खातीर सांगता नॉट एज अ मुख्य मंत्री बट इट इज अ मुख्य सेवक आमच्या सगळ्यांचें काम सगळ्यांत पयलीं लोकांची सेवा करप हो जर आमच्या तकलेन फिट आसत जाल्यार कोणूच आपलें काम हें खंयसरूच विसरूंक शकना हांव त्या खातीर म्हणटा की हांव कंटिन्युअसली काम करता आसतना सकाळीं जेन्ना 9 काम सुरू करता आनी रातचें म्हजें 11:30-12 काम सोंपता तेन्ना इट इज मूळ उद्देश हांव ह्या खुर्चेर बसला कित्याक जाल्यार हांव बसला लोकांचें काम करपा खातीर आनी तोच जर हेतू आमी लक्षांत घेतलो म्हणजे आमच्या 8 वरांच्या कामात म्हणजे आमी जो प्रॉडक्टीव टायम जो दिवपाक जाय पळय ऑफिस अवर्सांक लोकां खातीर
लोक आसा, लोकांचें काम आसा म्हणून आमी एक खुर्चेर आसा आनी तें काम करपा खातीर आमी जर प्रोडक्टीव टायम दिलो, आमी सदांच म्हणटा आमच्या कंप्लीट 8 वरां ऑफिसांतल्या पैकी 6 वरां सुद्दां जर आमी प्रोडक्टीव काम केलें न्ही जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणांत तें काम जावपाक शकता. ऑल दो ह्यो सगळ्यो एक्टिविटी करपा खातीर म्हाजो विरोध हो केन्नाच आसचो ना. उलत जाल्यार हांव म्हणटलो ह्या असल्या एक्टिविटी खातीर गोव्हर्मेंट सदांच तुमकां प्रोत्साहन दितले, बट आपल्या टेबला वयली फायल ही केन्नाच उरूंक जायना आनी आपल्याक दिल्लें काम हें आपल्या वयल्या बॉसान सांगलेलें काम हें आपूण मुद्दामून तें टाळचें न्ही आनी तें सगळें करून आपूण जर एखादी चड एक्टिविटी केल्यो, आमी जर म्हणटा की शेवटी आमी लोकां बरोबर डील करता आसतना, लोकां बरोबर ट्रीट करता आसतना, आमचें सगळें काम करता आसतना हॅपिनेस इंडेक्स वाडप हो गरजेचो आसा आनी हॅपिनेस इंडेक्स वगीच वाडोवंक शकना. म्हणजे हांवें सदांच म्हणटा ऑफिसांत येयल्लो म्हण हे तूं कित्याक येयला रे हें म्हणत जाल्यार बाबा तो असोच पळयटा, बाबा कित्याक येयला यो, कितें असलें दी हांव पळयतां. हो टोन आसत न्ही जाल्यार तेज्याय भितर फरक पडटा. तोय म्हणटा बाय मातशें काम कर आं म्हणून. तुमी हे कित्याक येयला म्हणत न्ही, ती कोण ती बसल्या पळय न्हू रे ती, तो आनीक शब्द कितें तरी ताका विश्लेशण लायता आनी तो वता. तें हांव सांगना, हांव मुद्दाम सांगता. तो तुमकां बाय म्हणपाक जाय, बाबा म्हणपाक जाय, भाई म्हणपाक जाय आसत जाल्यार तुमचोय टोन तितकोच बरो आसपाक जाय. जाल्यार भायर येवन जो आहा पळय न्ही जाल्यार तो वेगळ्या टोनान सांगतलो. म्हजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, हॅपिनेस इंडेक्स वाडपा खातीर तुमी सगळे जाण मोठ्या प्रमाणांत काम करतले. तुमचोय हॅपिनेस इंडेक्स वाडयतले आनी गोंयच्या लोकांचोय हॅपिनेस इंडेक्स वाडयतले. शेवटी तुमचेर डिपेंड आसा हें हांव तुमच्या लागीं मागतां आनी परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक शुभेच्छा दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें.